हॅलो, हांव रमेश भोवी. हांव आहा अंजुना पिकेन पेड्यान. आयज तुमी एक न्यूज पळयला आसतलो. भुरग्याक एक सुणो चावलो. प्रभास कलांगुटकर, प्रियंका कलांगुटकर हेचो चेडो. आनी थंयसर हांव त्या स्पॉटाचेर येयल्लो आसा. आनी म्हाज्या हे व्हिडियोचेर तेजी बापूय आनी तेजी आजी उलयलेली आसा. आनी एक्झॅक्ट हांगा आय विटनस कोण ना. आनी जशें आयकपाक गेलां ती स्पॉटार जो सुणो जो ओनर आसा तेणी ऑलरेडी अवेर केलेले त्या चेड्याच्या आवयक, आयज आमी आसचेना हांगासर, भितून तुमी येवं नाका म्हणून. तरी आसतना जशें तेंचे बापायन आनी तेंच्या आजयेन स्टेटमेंट दिला, तरी आसतना ती खंय आयज भुरग्याक थंय घेवन गेली. आनी जो ओनर कोण आसलो पळय अब्दूल म्हणून, तो नसलो थंयसर. आनी त्या सुण्यान तेजेर एटॅक केलो थंयसर. आनी ते व्हिडियोन बापायन सगळें सांगलें ते सुण्यान ताका खंय धरलो आनी कितें जालें तें एक्झॅक्ट. आनी त्या भुरग्याची एज 7 वर्सां. तेजें नांव प्रभास कलांगुटकर आनी बापायचें नांव प्रेमानंद कलांगुटकर. ओके, हांव आसा पिकेन अंजुना. आनी तो चेडो GMCन आजिलोन पयलीं घेवन गेल्लो दिसता. आनी मागीर थंयसून GMCन शिफ्ट केलो. ट्रिटमेंट चालू आसतना तो भायर पडलो भुरगो. पयलीं ते घाटली आनी तेजें घर इस्कॉला कडेन आमचे सिक्रेट हायर स्कूल आहा पळय थंय घर तेजें नांव खबर ना म्हाका. मागीर म्हाका सांग आयचो इन्सिडंट जालो चेड्याक घेवन भितर गेली आनी आय डोंट नो कितें जालें भितर म्हाका कांयच खबर ना. ते बॉब मारून रावले, साल्वार सेफ कर म्हणून. हांव तर धांवान येयलो कित्याक म्हाजी ऑलरेडी केस चलता कोर्टांत. म्हाका भितर हेंच्यांनी एंट्री दिवंक ना. ही म्हळ्यार तूं भितर वचच नाका कित्याक सेकेंड केस जाय जाल्यार हांव परत फोडना न्हू. जाल्यार हे फोडलां, हे हांगा कळ्ळां, हे आगे तोंड ना. पेटो ताका ओडटा आनी म्हाजी बायल दुरगार उबी रावल्या भितरसून आपलो जीव साल्वार करपाक. पेट्यांच्या तोंडांतले घेयना, ताका सोडून घेयना. ते कोणें सोडयलो ताका? ताका आपयलो न्हू. जेचे पेटे तोंडाचे पेटे आहा पळय ताका आपयलो. ताका फोन केलो तेंच्यांनी दिसता. बायलेन फोन केला, कोणें फोन केलो खबर ना. तो येयलो आनी हांव खरें हांगा सरपा रागा बरोबर इतली म्हाजी चड हें जाली. आनी तेचेर 2 थापटां मारली पेट्याच्या ओनराचेर. गाणीक म्हटलें पेटे हाडले हांगासर हें करून. तेणी जेन्ना गेट ओपन केल्या तेच्या फाटल्यान हांवूय धांवन गेलो. ताका पळोवन पेटो धांवलो. हांवें वचून पेटे चेड्याक म्हाजी यंग मारली जाल्यार हांगाच्यान रागात भायर मारून लागली तेजी. हेजो हांगा एक्सिडंट जालो पळय तो कितें सुण्यान एटॅक केलो पळय. तो सुण्यान एटॅक केलो आनी ऑप्शन आमचे कडेन कांयच ना. डायरेक्ट आमच्यान हातूय घालूंक जायना कित्याक सुणो तो डेंजर, व्हेरी डेंजरस. तो डायरेक्ट धरता पळय तसो. कित्याक म्हाज्या चेड्याचें हें फोडलें आनी तो अर्दें तोंडूच गायब केलें तेणी. म्हाका सांग तुजो चेडो थंयसर कसो पावलो? एग्जॅक्ट कितें? म्हाज्या बायलेंकडेन. तुजी बायल कितें करताली? भितर काम करून गेल्ली. तेच्या कडेन तोय गेलो ओडो. कित्याक चेड्याक खबर ना न्हू आपल्याचेर एटॅक जातलो म्हणून. बायले वांगडा तें गेले, तोय गेलो आनी तेच्या उपरांत हो एटॅक. किळीची आवाज येता म्हणून हांव फुडल्यान आसलो. फुडसून धांवन येता म्हणसर म्हाज्या चेड्याक अर्दो कबार केलो. गळ्याक हे केलें, गळो फोडलो, अर्दे तोंड गायब केलें, मानेक घास मारला, सगळे पिजला रे. सगळे पिजून कित्याक तो झाडटालो पेटो घास मारून झाडटालो ताका. कसलो कुत्रो पळय तो? पिटबुल. कित्याक म्हाका ते तसले कुत्रे हांगा नाकात म्हाका ते. कित्याक फर्स्ट टायम पयली एकदा अटॅक जाला एका घाटणीच्या भुरग्याचेर. त्याच कुत्र्यान केला? त्याच कुत्र्यान. तेजे म्हाज्या चेड्याक तर हे फोडला, तेजें हें बी सगळें फोडलेलें. चेड्याचें नांव कितें? खंयच्या? तुज्या चेड्याचें नांव? चेड्याचें नांव प्रभास कलांगुटकर. एज कितें? एज 7. आनी तेज्या मम्मीचें नांव कितें? म्हाज्या बायलेचें नांव प्रियंका कलांगुटकर. ओरड जाता म्हणून आमी धांवन गेली आनी तेच्या पयलीं तेणे दिसा ताका सांगलेलें अब्दुलान, आमी कोण आसची ना, तुमी भितर सरा नाका म्हणून. तरी आसतना ते चेड्याक घेवन भितर गेला. म्हण ते सुणे दिसा सुटलेले आसले न्हू आनी सदांच ते कामाक वयताना तोडून घालतात सुण्यांक. म्हणजे सुटलेलो आसलो त्या सुण्यान वचून त्या चेड्याकूच घट धरलो. ल्हान भुरग्याकूच धरतालो तो. मागीर आड्डोंक लागले. वयल्यान आपूण वयर चडोन रावला आनी ते कुशीच्या शेजारणीक सांगता आपणाक मातशें यो आनी आपणाक हात दी वयर घेवंक. म्हणजे तुजो शिजू सारवार करता आनी चेड्याक मरो न्ही. असो करून त्या चेड्याक फोडला आनी ओडटाले मरे ते सारके हांगा ह्या धरून तेचे. रगत खूब गेला तेचे. मागीर परत एक हांगा हाडलेलो उखलून पडयेन घातला तेन्ना आंगलेय तेचे रगत भरपूर गेला. उदीक मारून वतयलो भायर हें केला आमी. मागीर घर प्रियंका कलांगुटकराचें आनी हांगासर ती कामाक गेल्ली.
ह्यो कंपाउंड दिसता तो ह्या कंपाउंडान तो सुणो आसा. सद्या गेटीक लॉक घातलेलो आसा. आमचो अंजुना पुलीस स्टेशनाचे ऑफिसर हांगासर सगळे इल्ले PI आनी बाकीचे स्टाफ एन्क्वायरी चालू आहा. आनी जे ओनरूय थंयसर GMCन आसा. आतां सगळ्यांचे लक्ष हे आहा की येदो व्हडलो डेंजर पिटबुल बीन सुणे कितें पोसता ते आनी हेचेर पुलीस हेचेर आतां एक्शन कितें करतले हे आतां आमकां फाल्यां कळटले पुलीस स्टेशना कडसून की फुडें एक्शन कितें ओनराचेर. आनी प्लस हेतून तो स्टेटमेंट तेज्या फॅमिलीन दिलेलो आहा की ओनरान ऑलरेडी इन्फॉर्म अवेर केल्लो की हांगासर भुरग्याक घेवन तूं येवं नाका, आमी आसचेना म्हणून. आनी तेजे पयलीं सांगलेलें काय घेवन येवं नाका म्हणून. तेजे आवय घेवन गेला अशें तेंचे फॅमिलीचें म्हणणें आसा. तेजे आवय म्हाका सद्या आमकां हांगा मेळांक ना स्टेटमेंट घेवपाक. आनी हो रायट टायम ना तेंचो स्टेटमेंट घेवपाक. आनी गोवोरमेंटा कडेन मागता की असले सुण्याचेर बंदी घालची. पिटबुल हांगासर खूब जाग्यार अंजुना आसूनी खंयसरूय खूब जाग्यार हे डेंजर आसा जे केन्नाय एटॅक करूंक शकता आनी ती कंट्रोलान जायना, कंट्रोला भायर येता ती सुणी. हेचेर कितें तरी गोवोरमेंटान स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. अशें इन्सिडंट जायसर वेट करूंक फावना. हांव CMा कडेन मागता की अल्ले हेंचेर पुलिसांक इन्स्ट्रक्शन दिवन एवरी पुलीस स्टेशनाक आनी हेचेर कितें सगळ्यांक ओनराक आपोवन तेंचे कडसून ते सुण्याचे जाल्यार कितें तरी रिकवर करून व्हरपाचें म्हणून हेंचे कडसून. हांव रमेश भोई, हांव आसा पिकॅन पेडे अंजुना.